घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 देखून तुम्ही भिया नाकात जायते गिरबूचे प्रास कितल्याय की चड मोलाचे तुमी. ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्यांक देवाचे उतर म्हणटा की देखून तुम्ही भिया नाकात. आज महापुरबायचे एक बरोवचें उतर देखून तुम्ही भिया नाकात. आमची भिरांत अस्कत काय जाणा जाल्लो जेजू म्हणटा की देखून तुम्ही भिया नाकात जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्याय की चड तुमी मोलादीक जावन आसा मोलाची जावन आसात. त्या देवाच्या दोळ्या मुखार आमी जण एकले मोलादीक जावन आसात. म्हज्या मोगाच्यानो परत देवाचे उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 108 वर्स 13 देवा सवे आमी जैत जोडतल्या आमच्या दुस्मानांक तो पांय तळा मस्तीतलो. आमच्या दुस्मानांक तो पांय तळा मस्तीतलो. आज आमच्या जैत वरच्या आमकां सकयल घालूंक चिंतच्या सगळ्या देवसराच्या सक्तेक तो पांय तळा घालून मस्तीतलो आनी आमकां जैत जोड दितालो. ह्या वेळा गायनाद्वारी त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया आनी ताकाच आमी वाखाणया म्हणया. तुझे हांव पावता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता तुझे हांव पावता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता तू म्हजो इश्ट तू म्हजो इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत म्हाका पावसो तू म्हजो इश्ट इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत म्हाका पावसो परत म्हणया तू म्हजो इश्ट
इष्ट मोगासो मोगासो हरये गरजेंत गरजे म्हाका पावसो म्हाका पावसो तुजेर सोपात येता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर सोपात येता तुजेर हांव पात येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा वेळा तुजेर सोपात येता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा त्यास जेजूचेर पातयुया म्हज्या मोगाचेर ह्या दिसा आतांचे संपूर्ण आमचो भावार्थ आमी गांसोवया हांगा अशे 2 टेस्टमनी आमी भोवापूर आयकवया सकाळच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव शांती मेंडोसा मुंबयतून उलयतां. म्हजो दावो हात मस्त दुखतालो. हांव डॉक्टरा कडेन वचून वखद हाडलें तरी दूख रावोंक ना. डॉक्टरान एक्सरे काडचें म्हळें. हांवें जेजू कडेन मागलें आनी बरें जाल्यार साक्ष दिता म्हळें. आनी आतां हात एकदम बरो आसा देखून देवाक अर्घां दिता. दुसरी साक्ष म्हाका पोस्ट मोनोपोजल ब्लिडींग जातालें. डॉक्टरा कडेन गेल्ल्याक डॉक्टरान दुबाव उसरलो आनी टेस्ट करूंक सांगलें. हांवें रिपोर्ट्स नॉर्मल येवंक जेजू कडेन मागले आनी रिपोर्ट नॉर्मल आनी साबार उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात देखून जेजूक अर्घां दिता. अर्घां तुका समिया जेजू, आराधन तुका समिया जेजू, स्तुती तुका समिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोवातान उलयतां. हांवें UK स्पावज विजा एप्लाय केल्ली. हांवें ब्रादर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां रिपीट करीत आसलो. कांयच प्रॉब्लम जायनासतना म्हजी विजा म्हाका मेवल्यान देवाक हांव आर्गां दितां आनी ब्रादर प्रकाशाक आनी ताची टिमीक देव बरें करूं म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 भासांनी आमी जाणेकली सकाळच्या उसाऱ्यांनी म्हणया. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळटार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सुम्या तूं दयाळ आनी बक्षूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 7. सर्वेस्परा भियेतले न्हू, ताचे काकुळटीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगडी वाट धरिनाका. साम चॅप्टर 116 वर्स 5. सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवन, आमचो देव काकुळटार. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची दया करता. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकूया वणार. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I'm from Goa. On behalf of my sister's daughter, I'm giving this testimony. She was suffering from severe vomiting and loose motion the whole night. In the morning, we had to admit her in the hospital. She was only on saline. Her vomiting did not stop. After writing a petition to Brother Prakash, we received the word of God. We kept repeating it the whole night. By morning, she was healed. Praise the Lord. I thank Brother Prakash and his team. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयांतान उलयतां. म्हजें नांव रुपा फर्नांडीस. हांव म्हज्या चेडवाची साक्ष दिवंक आसा येता. म्हज्या चेडवाक हांवें बोर्ड एग्जामीक हांवें दिवान मशी ग्रुपांत हांवें पेटिशन गायलेलें. तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव आनी म्हजें चेडूं रिपीट करनासलेली आनी तिनूय मागणी एटेंड करनासलेली. म्हज्या चेडवाचो रिजल्ट येयलो. तें सगळें सब्जेक्टान पास जालां आनी बरो स्कोर काडला तेणें. हांव म्हज्या जेजूक काळजांत हांव अर्घां भेटयतां. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पंगडांक आनी ब्रदर प्रकाशाक फॅमिलीक सदांच देवाचे आशिर्वाद पडून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. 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 ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचें देवाचें उतार आमकां म्हणटा की तांच्या मागण्याचो तो वेपार वो करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. आमच्या कोणाच्याच मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. कित्याक म्हळ्यार तो विस्वासी आनी विस्वासी देव हर एक वेळार आमी उलो मारता आसतना आमच्या सांगाता आमच्या मागण्या आयकून आमच्या सांगाता रावतलो तो जावन आसा. साम चॅप्टर 102 वर्स 17 आमकां देवाचें तर म्हणटा की निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो. प्रार्थना तो आयकतलो. निराधारांचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. मागण्याची तो
बेपरवा करचोना तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचोना. आज निराधारांच्या मागण्या आयकतलो धनी आमच्या संगत आसा. साम चॅप्टर 72 वर्स 12 to 13 एक घडी पळय आमी. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक, ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदारनांतल्यांक तो पावतालो. पळय परतून पटे, कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदारनांतल्यांक तो पावतालो. आदारनांतल्यांक तो पावतालो. आज आमी ताका आदाराक आपयता जाल्यार तो आमकां कितें सोण घालचो ना. परतून म्हणटा की दुबळ्या धाकट्यांचो तो दया करतलो, दळदिरांचो जीव तो सांबाळटलो, जीव तो सांबाळटलो जावन आसा. पळय मार्क चॅप्टर 7 वर्स 31 to 35 एक घडी पळय आमी प्रत्येक तरान. जेजू आता तीर आनी सिदोनवेचे वाटेर मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरा गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडी येवन पावलो. हांगा लोकांनी एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जे म्हूण तांणी मागले. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली. कित्याक लोकांनी ताचेले मागले ताका बरें करीचे म्हणून. आतां पळय जेजू कितें करता पळय, ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली, कानांनी आपली बोटां घालन आनी आपली तिंपी काडन ताचे जिबेक लायली. ते जिबेक लावन उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो. सुस्कारलो म्हणजे मोगाचे न्हू. हांगा म्हणटा की लोकांनी विनंती केली आनी निराधरणीचे मागणे तो आयकता. पळय दनपरां 3 to 4 तुमी हजारो भाव भयणी सांगाता मेळून रिती भाग घेतात. मागीर सगळ्या संवसारांत लोकां खातीर मागते आसात तुमी. कितली असर ह्या तुमच्या जिवितान घडोवन आसा, कितली अद्भुत तुमच्या जिवितान जाला. हांगा कोणें मागणें शिकयला जाल्यार न्ही. तुमी सांगाता मेळून एका मोनाची एका काळजाची जावन त्या विस्वासी देवा लागीं मागले. हांव त्या देवान हेरांकी बरें केलें, आमकांय बरेंपण लाभयलां. ताका तो विस्वासी जावन आसा म्हणटा देवाचे उतार. पळय तो म्हणटा देवाचे उतार म्हणटा की त्या सुवातेर सुस्कारलो आनी म्हणालो की एफता म्हणजे उक्तें जा. उक्तें जा, तुजे कान उक्ते जावं दी, तुजी जीभ सुटोवं दी. तक्षण ते कान उक्ते जाले आनी ती जीभ सुटली. म्हज्या मोगाचे न्हू सेम असर ह्या आयच्या दिसा देव आमच्या जिवितान करूंक आशेता. आज आमकां आमी सुमयेच्या हातान समर्पीत करूंक जाय. आज आमी सुमयेचेर पूर्ण विश्वास दवरूंक जाय. सिराक चॅप्टर 35 वर्स 17 to 18 एक घडी पळय. कलत्या मनशाचे प्रार्थना कुपांक तोपता. कलत्या एवढं सांगले की 3 to 4 वरां कितली बावण हजारां कडल्यान बाबडे तुमी बोब मारतात, उलो मारतात. देवाचे उतार हजारो पोटी तुमी सांगाता म्हणून सारते आसा. हांगा म्हणटा की देवाचे उतार खालत्या मनशाची प्रार्थना कुपांक तोपता. मुखार ते आपल्या शेवटा पावसर आपल्या शेवटा पावसर विषय घेवचे ना. देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक ते शेवटा पावसर विषय घेवचे ना. मुखार महोन्नतान जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसरीसर ते वगे रावचे ना. वगैरे पळया एक दीस न्ही सदां कितें 1.5 वर्स सादारण मागता दनपाराच्या पवित्र सक्रांत मागता. त्या खातीर खंडीत जावन हर एकल्याच्या मागण्या जावाब मेळोवन आसा. कित्याक तो आमच्या मागण्याचो बेपरवा करचोच ना. परतून पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जॉब चॅप्टर 36 वर्स 5 पळया. आपले देव सत्यवंत कोणासोच तो तिरस्कार करिना म्हणटा उतार. कोणासोच जावं फरो तूं अमेरिकान माग, जावं फरो तूं कॅनडातावन माग, जावं फरो तूं दुबयतावन माग, कुवेतावन माग, इस्रायलतावन माग, खंयतावन माग. कोणाच्याच मागण्याचो तिरस्कार करिना. कित्याक देव सर पदवेदार सगळ्या संवसाराचो धनी आनी रायतो जावन आसा. तो कोणाच्याच मागण्याचो तिरस्कार करचो ना म्हणटा उतार. मागीर ताची जाणवायची सकत वर्ती जावन आसा. वर्ती आज मागव्या सुमया तूं निराधारांचे मागणे आयकताय. तूं आमची बेपरवा करचो नाय. तूं आमकां राखून व्हरताय, तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. हर एक घडी तुज्या भुरग्यांची तूं दयाळ दिश्ट लावन आसाय. तुज्या भुरग्यांची तूं बिरमोत पावून आसाय. आज दया दाखय तुज्या भुरग्यांचेर म्हणून काकूदारा जेजू लागीं काकूती खातीर विस्वासीपणे उसारी आनी माग्याचे दिसा एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आमची जिवीत आज तुज्या मुखार उबारता.
निराधारांच्या मागण्या आयकतलो धनी तूं जावन आसाय. सुम्या जेजू आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी भरलेलो कर. जेजू आसुयाने परतून मागता. आयज कोणाक आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणे आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणा एडमीट जावंक सांगला डॉक्टरान. आज प्रत्येक तरान विंगड चिकित्सा आज आसा, तांकां राखांनी सांबाळ जेजू. आज मागता सुम्या विशेष रितीन सगळ्या एग्जामीच्या भुरग्यांक सगळ्या सुवात इस्काला सुरवात जाला भुरग्यांक राखांनी सांबाळ जेजू. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. शिकोवंक बरी मोत लाभय जेजू. इस्कालाचो हट करिनाशे आनी एग्जामीन बरे मार्क्स घेवंक तांकां करपा लाभय जेजू. कितलो पयणार वेचार आसात आज प्रत्येक कोणाची विजा आज मुक्त जाला आनी तांकां फाटी येवंक आसा. सुम्या तांकां राखून व्हर, बरें काम तांकां फावो कर. पयल्या दिसा कोण कामाक भायर सरलात, इंटरव्यूक वेते आसात, तांकां राखून व्हर. तांचो फुडार तूं आशिर्वादीत कर जेजू. सगळ्या गरजेवंतांक आमी तुज्या मुखार उबार मागता. तुजी काकूत आम्हा सर्वांचे देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष मांडवळ फाल्यांच्या दिसा फेब्रुवारीच्या 27-28 मार्च 1 आनी 2 तारखेर विशेष मांडवळ कुवेटान पळया होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेट हांगा सांजे 7 ते 9 विशेष आराधन आनी दैवीक सक्ते खातीर विशेष मागणें. तुमी काल या पर तुमी टेस्टमनी आयकले. कुवेट एक भयणीन दिले टेस्टमनी. ताका भुरग्यांचे देणे नातले आनी नोव्हेंबरान चल्ल्या कुवेटच्या रिट्रीटींत ही भयण हजर जाली. आज 4 म्हयन्याची गुरवार. म्हज्या मोगाचेर मागया सगळ्या गरजेवंतां खातीर सांगाता मेळया आनी सांगाता म्हणून जेजू आराधन करया. सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार सांजेर 7 ते 9 सांगा एकामेकाक येया. सम्याच्या मोगाक आमी जाणेकले अनुभव करया. मार्चच्या 2-3-4 तारखेर मार्च 2-3-4 तारखेर 3 दिसाची रितीर आमच्या सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 6:30 ते 9:30 वरां पर्यंत सांजेर 6:30 ते 9:30 वरां पर्यंत. म्हज्या मोगाचेर हांव आसतलो, फादर बेंजिस थॉमस आसतलो, फादर रॉक मायकल आसतलो, फादर सेबेस्टियन आसतलो, तशेंच फादर ह्युबर्ट आसतलो. त्या खातीर वर्ते आशिर्वादा खातीर विशेष रितीर हांवें मांडून हाडला. 3 दीस सांजे 6:30 ते 9:30 वरां पर्यंत. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश, दोनी लँग्वेजीस आमच्या वर्साची करेजमाची रितीर. सुकय नाकात, येया व्हडा संख्यान. तशेंच म्हज्या मोगाचेर मार्च 3 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 ते 3 वरां पर्यंत सुकय नाकात. तशेंच मार्चाच्या 4 तारखेर शेनवारा आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरान ठाणे सकाळी 8:30 ते सांजेर 4 वरां पर्यंत. त्या खातीर ह्या 1 डे कन्वेन्शना सुखान आसतना येया. 5 तारखेर आमच्या बॉम्बे कोंकणी कावन्सिलची रॅली आसा, म्हळ्यार करेजमाची रॅली. दनपारां 2:30 ते 5 अर्गावाकाणी. तशेंच शिकोण, विशेष आराधन आनी मिसाचें बलिदान सुखाय नासतना जाणेकले येया. मार्च 5, 6, 7 तारखे आयतार, सोमार, मंगळार सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोजा वाडी सांजे 7 ते 9 वरां. प्रत्येक तरान ह्या रितीन येया आनी सुमेची वर्ती सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच मार्च 8 तारीख बुधवारा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बाईंदर टायमींग सांजे 3:30 4:30 ते 9:30 वरां पर्यंत. सांगा एकामेकाक हे सगळे मांडवळीतर मागा आनी प्रत्येक तरान आयतार आसा राती हांव कुवेट भायर सरलो. सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार ह्या कुवेटच्या 4 दिसाच्या रितीरेच्या उदरगते खातीर मागा. एक आमच्या पदान मन बरें म्हज्या खातीर मागूंक जाय. हर एक आराधनांत हांव तुमच्या खातीर मागता. तसो देव आमकां जण एकल्या राखून उरदी. सम्या खातीर जिवया, बरी खबर सत्मनया, बरी खबर प्रगट करया. आमेन. च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव जेनेवीव दुबयतान उलयतां. देवान म्हज्या जिणेंत केल्या उपकारांक साक्ष दिवंक आशेता आनी गळाय जाल्ल्यार जेजू कडेन माफ मागता. 2020 इसवेंत म्हाका कोवीड जालें. तशेंच म्हज्या घरच्या हर एकल्यांक कोवीड पॉझिटिव्ह रिपोर्ट आयलो आनी म्हज्या न्हवऱ्याक हॉस्पिटलांत एडमीट जायचें पडलें आनी ऑक्सिजनार आसचें पडलें. हांवें जेजू कडेन काकुलतीच्या तेरसा वेळी मागलें आनी जेजून आमकां हर एकल्यांक गूण केलें आनी बरी भलायकी फोगो केली. दुसरी साक्ष, आमकां काजार जावन 10 वर्सां जालीं आनी भुरग्यांचें देणें नातलें. जायते डाक्टराक दाखयलें आनी आमी निराश जाल्या.
वक्तवळ म्हाका डिवायन मर्सी मागण्याचे लिंक म्हज्या आंटीन धाडले आनी हांवें मागणी आयकूंक सुरू केलें. आनी 2021 ऑक्टोबरान हांव प्रेग्नंट जाली आनी म्हाका ब्लिडींग जालें तरी जेजून म्हाका सांबाळलें. परतन 4.5 म्हयने जाताना डाक्टरान सांगलें की म्हजी प्रेग्नन्सी हाय रिस्कार आसून म्हाका म्हज्या युट्रसाचें दार वेगळी ओपन जावन वेगळी डिलिव्हरी जावचे चान्स आसा म्हणून. आनी हांवें बेड रेस्ट करी जाय म्हूण सांगलें. अशें हांव बेड रेस्टार आसली तरी परतान म्हाका मदेगात ब्लिडींग जावन हांव भियेली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांव तें रिपीट करनासली. 8.5 म्हयने जाताना म्हाका म्हज्या भुरग्याचें मुवमेंट उणें जाल्लें फील जालें आनी चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार डाक्टरान एडमीट जायचें म्हणून आनी एमर्जन्सी सिझेरियन करी जाय म्हूण सांगलें. आनी म्हज्या भुरग्याचें वेट उणें आशिल्ल्यान भुरग्याक NICUन दवरी जाय पडलें. 3 हप्त्या उपरांत भुरग्याक डिस्चार्ज केलें. अशें आज्या पितरान जेजून म्हाका आनी म्हज्या बाळाक सांबाळलें. जेजूक सांवरगा. तेच दिसाक म्हज्या बाळशाक मोशन समज जायनासलें आनी ताचें नाक घडये घडये बंद जातालें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. आतां म्हजो भुरगो बरो आसा आनी की मस्त उपकार देवान आमकां केल्यात. देवाक जावं अर्गां होगलाप स्तुती हालेलुया. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचेर देवाचें दाराळ बेसांव हांव मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. हांव आल्फोन्सा. म्हज्या जिवितान देवान अजापाक केल्ल्याची हांव साक्ष दिवंक खोशी व्हरतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या पांयची. म्हज्या पांयक जुलय 2021 सिवियर बॅक पेन आसलेले, उठोवंक जायनासलेलें. आमी डॉक्टरा कडेन व्हरून गेल्या. डॉक्टरान एग्जामीन करून MRI स्कॅन करूंक सांगलें. MRI स्कॅनचे रिपोर्ट पळोवन डॉक्टरान सांगलें की ऑपरेशन करूंक जाय म्हणून आनी थोडेच दिसांचे टॅबलेट दिवन 1 म्हयन्या उपरांत ये म्हणून सांगून घरा धाडून दिले. आमी ब्रदर प्रकाश ह्या टिमाक पिटिशन धाडल्या. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिलें. ते आमी सदांच रिपीट करीत रावल्या. म्हज्या पांयच्या तब्येतीन थोडे सुदार जायत आयले. 1 म्हयन्या उपरांत आमी डॉक्टरा कडेन घेवन गेल्या. डॉक्टरान एग्जामीन करून सांगलें की ऑपरेशनची गरज ना म्हणून. येदे व्हडले मिराकल म्हज्या पांयच्या जिवितान केल्ल्या देवाक हांव आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक फादर सिस्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटां. म्हज्या पांय पसत मागलेल्या त्या खातीर हांव आर्गां दितां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. हालेलुया. म्हजें नांव आल्फोन्सा. हांव दुसरी फावटी साक्ष दिवंक आशेतां. पयले देवा कडेन माफी मागता साक्ष दिवंक लेट केल्ल्या खातीर. ही साक्ष म्हज्या फ्रेंडच्या हजबंडची. ताका लास्ट इयर फेब्रुवारीन हिप रिप्लेसमेंट करतना कितें मिस्टेक जावन तो अनकॉन्शियस जालो. दोनी पांय पॅरलायज जाले आनी ताका ICUंत वेंटिलेटर वयर दवरले. डॉक्टरांनी होप सोडलेले कित्याक त्याच वेळार ताका किडनीचे प्रॉब्लेम जाले, निमोनिया जाले, युरीन रिड्यूस जाले. त्या खातीर ताका 4 दिसान एक फावटी डायलिसीस करचें पडलें आनी त्याच वेळार ताका प्रोस्टेट कॅन्सर म्हणून बी डायग्नोज केलें. हांवें त्या वेळार डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजे फ्रेंड रिपीट करीत रावल्या. 1 म्हयन्या उपरांत ताच्या हजबंडच्या हेल्थान फरक पडूंक लागलो. डॉक्टरांक की हे एक अजाप भाशेन जावंक लागलें. 1 मंथ लेटर डॉक्टरांनी सांगलें की ताचे हेल्थ इम्प्रूव जायत आसा. ताका किमो दिवंक आमकां एक स्कॅन करचें पडटलें. तेन्ना तांणी एक PT स्कॅन केलें आनी ते एक मिराकल भाशेन कॅन्सरचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव आर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक सदांच देवाची दरार बेसांव पडोवन दी म्हणून मागतां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतावन जेजून म्हज्या जिवितान केल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक आशेतां.
मग लोक कर मेळ्ळ्यार साक्ष दिता म्हणून सांगून साक्ष दिवंक कळाय केल्ल्याक जेजू लागीं बोगसाणें मागता. आमच्या कंपनींत कोविड उपरांत साबार इंडियनांक टर्मिनेट करून अरब नॅशनॅलिटीक चड प्रिफरन्स दिवंक सुरू केलें. हांवें काम करच्या ब्रांचांत म्हाकाय कामांतान काडूंक कोवर्कर्स तावन टॉर्चर चलतले. कामा लागीं टेन्शन ना समाधान सदांच दुखां कडून काम करतलीं. हांव डिवायन मर्सी ब्रदर प्रकाशाचें यूट्यूब चॅनल सदांच वॉच करतलें. म्हज्या कामाच्या भद्रते खातीर आनी ट्रान्सफर आशिल्ले ब्रांच मेळचे खातीर हांवें मागूंक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका इसाइया 45:2 वर्ड ऑफ गॉड धाडून म्हजो भावार्थ घट केलो. हें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करतलें आनी दनपाराच्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार दुखां कडून मागतलें आनी सक्तांनी साक्ष दितना हांव रडून जेजू लागीं इसारतलें, जेजू तूं म्हजें मागणें आयकना इंगी, म्हज्या मागण्याक कान दी जेजू, हांवें म्हजी साक्ष दिवंक आशेता म्हूण मागतलें. जेजून म्हजीं दुखां पुसून काडलीं आनी कितें हांवें मागलें की म्हज्या कामांत भद्रती फावो करून खंयच्या ब्रांचाक ट्रान्सफर जायचें म्हूण आशेतालें गी थंयसरूच म्हाका ट्रान्सफर फावो जालें. आतां हांव बऱ्यान समाधानान संतोशान काम करन आसां. म्हजीं दुखां पुसून काडून कामांत भद्रती समाधान फावो केल्ल्या जेजूक हांव काळजांत धांवन अर्घ दितां. जेजूचें उतर धाडून म्हजो भावार्थ सडयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी जेजूच्या उतरांचो संदेश दिवन आमचो जेजू तें संबंद सोडोवच्या हर एका येजकांक आनी डिवायन मर्सी टिमांत वावुरच्या एंटायर टिमाक जेजूचें दराळ आशिर्वाद मागता. थँक यू जीसस. लव यू जीसस.